हॅलो, कोंकणी उलय लंडन फुलय रेडिओ आयकुप्यांनो, म्हजें नांव सिल्वियानो बार्बोजा, कुंकोली गोंय तशें टोरोंटो कॅनडा. हांव ल्हान आसतना सदांच रेडिओ आयकतालो. पयलो आमगेर एक बॉक्स रेडिओ आसलो, उपरांत ट्रान्झिस्टर आयले आनी आमचो सोनी रेडिओ आसलो. आनी त्या वेळार आमी गोवा रेडिओ आकाशवाणी आयकताले. त्या रेडिओचेर आमी आल्फ्रेड रोज, मिंगेल रोड आनी रेमी क्लास आनी बाकीचे सगल्यांची कांतारां आयकताले. उपरांत खेळांत आमी शालीबाय, शंप्या मिंगेल आनी हेर खेळ पळयताले. आनी गांवांत केन्ना तियात्र आसतालो इगोर्च्या फेस्ताक तेन्ना आमी जानसी दुवाज, किट बॉक्सर, एम बॉयर, सी आल्वारीस आनी हेर तियात्रिस्त तियात्रां पळोवन आमचो जीव मुरगट्टालो. उपरांत रेडिओ गोवाचेर आमी एलन कॉश्ता, जॉर्जिना जाकीस, आन्सू रोद्रिगीस हांची कांतारां आयकताले. तशेंच मिंगेल रोड, सोबजा गियांव, देवगिंद मेलो आनी हेर जाणांची कांतारां. आनी आकाशवाणी गोवाचेर आमी कार्यावळ्यो पळयताले, जशी मनजोगती गितां, your favourites, चावडेर आनी विविध भारती, शास्त्रीय संगीत आनी हेर कार्यावळी. उपरांत दूरदर्शन आयलें आनी रेडिओ मातसो हालवलो. कोंकणी कांतारां आदीं रेकॉर्डांचेर आसतालीं, ती उपरांत टेप रेकॉर्डाचेर आयली, कॅसेटीचेर आयली आनी सीडीचेर आनी डीव्हीडीचेर आयली. त्या वेळार क्रिस पेरी आनी लोना येवन सगळें बदललें. नवीं नवीं तरेचीं कांतारां आमी फांकारलीं. आतां इंटरनेटाचेर, युट्यूबाचेर आमी सगळीं कोंकणी कांतारां लायव्ह आयकता ह्या कविताच्या समयार. आनी इंटरनेटा वरवीं आमकां गोंयकारांक रेडिओ आयकूंक मेळटा, जसो रेडिओ मँगो टोरोंटो आसलो आनी आतां ऑकलँड न्यूझिलंड सुसेगाद दनपार आयकूंक मेवता. आनी आतां युके सावथॅम्पटन कोंकणी उलय लंडन फुलय रेडिओ आमकां आयकूंक मेवता. त्या निमतान हांव बाबराव की बाबाक आनी बिवला बायेक परबीं दिता. तांणी हो तांचो रेडिओ कोंकणी उलय लंडन फुलय लंडनाक आनी आख्या संवसाराक वितरावन व्हडलें नांव जोडलें. आनी आयज तांचो हो 75th diamond jubilee show आमी आयज समारंभ करता. देवान तांचेर बेसांव घालूं आनी हो कोंकणी बावटो सदांच वयर उरों.